ती ग्रिवेन्सीस घेयलेली तांकां कितें जाता, ती म्हणटाय मार्केटान बसून भितर लोक येयना, मार्केटान कोण गिरायक जायना म्हणटात. मार्केट आमी देव दामोदर ट्रस्टान ती म्हणटा होलसेलाक सगलो लोक होलसेला वचोन वयता, होलसेलाक गिरायक जाता म्हणटा आनी तांकां आमकां तांकां नुस्तें गिरायक जायना म्हणटा. तेंचो डे वानचो डिमांड आहलो की होलसेल बंद करपाची. आमी 2-3 फावटी बंद केलें, इवन सिलींग नोटीस बी धाडली, एस सी ओ जाण सिलींग नोटीस धाडली, तरी पूण ती ओपन आहलेलें. आतां पत्ते हांवें तांकां धाडले सगळे बंद करपाक, तांकां आमी बंद करता, पत्ते सिलींग नोटीस धाडटले. रोड सायड वेंडर्सूय? हय, रोड सायड जे हिंगता न्ही, लमाणी लोक हिंगता न्ही, तांकांय बंद जातलें. पुलीस घेवन कपिलाकूय उलयलेलो आहा, पी I Kapil, तो बरें काम करता, तेका उलयन हांव सगळ्या लमाण्या रस्त्यार हिंगता तशें होलसेलाक बंद करता. आयज आमी सगलीं आमची बायलां जी पळय बाजारान नुस्तें विकताय ती ही नुस्तेकारां जावं फ्रूटवालीं सगलीं आयज बाजार बंद दवरून चेअरपर्सना मेवपा येयले. आनी चेअरपर्सना मेवपा येवपाक कारण कितें, आयज तुमी खारेवाड्यार चोयल्यार आख्खें होलसेल आनी रस्त्यार बसोन नुस्तें जी पळय विकताय ती केशी बंद जायना. आतां म्हाका कांय सोजमना, मुन्सिपाल्टी कडेन पावर ना काय पुलिसां कडेन पावर, कोणा कडेन पावर ना हें बंद करपाक. हें जें पळय चलता तें इल्लिगल चलता, हें इल्लिगल तर हें कडेन बंद करपा जायना जाल्यार हें कितें करतली हें मुन्सिपाल्टी? आयज आमकां तरी पूण आमी आनी 8 दीस देखून आनी म्हयनो भर देखून पड येवपा पडल्या पड आमकां, आमी हिंगा येवन रावतली तें होलसेल बंद जालें बगर. कित्याक जेन्ना न्यू मार्केटाच्या प्रोजेक्टा लागून येयलेलो एमएलए आनी हे सगले कौन्सिलर, तेन्ना आमकां सांगलेलें तेणी कितें की रस्त्यार आनी जे पळय इल्लिगल कितें जाता नुस्त्याक कितलें विकता तितलें बंद करता म्हूण. एक 8 दीस थिंग बंद जालें आनी आयज पासून तें पत्ते चालू आहा. आयज फीश मार्केट कंप्लीट जावपा येयलो, फीश मार्केट कंप्लीट जावपा येयलो तरी पूण बंद जायना. आनी हो लोक खातलो कितें? हें बाजारान बसता तें एक पांटी तर 1000 रुपयाची गेल्या, तेगे 100 रुपया नाय. सगळे गिरायक थिंगा रस्त्यार वयता. रस्त्यार जाल्यार आमकांय तरी एक कितें सांगाय, आमीय रस्त्यार बसाय म्हण, आमीय बसताय रस्त्यार, तर बाजारान कितें जावं? फीश मार्केट म्हणून कितें नांव दिताय तुमी? आतां कित्या लिपयताय हें? आतां होलसेल आतां बंद करपाक गेले ते मांडे सांगलेले आमकां, तेणी होलसेल बंद करतले म्हण. आमी तांकां 3 दिसां टायमींग दिलेलो, 3 दिसान आयज 8 दीस जाले, 8 दिसान परतून येयलें तरी तें नुस्तें चालोवच थिंगा. आतां सिवोन आमकां सांगलां, चेअरपर्सनान सांगलां आनी सिवोनूय सांगलां आमकां तें बंद करतलें म्हणून. आनी आतां जरी तर बंद जायना, 3 दिसां टायमींग दिलें तेणें, आतां 3 दिसांनी बंद करता म्हणलां. आमी सांगलें ताका आमी हालीं पासून येतली, येता आसतना सोमतें नुस्त्या पांटली घेवन येवन हिंगा बसतो आमी सगलीं. सगलीं येतली. सगलीं लास्ट टायम आतां पुरो, चड जालें तेंगेलें. आतां तेवूय बरें गेमी येवताय आमचे कडेन. आतां आमगे बाजार रेडी जावपा येयलो म्हणल्यार तेंगे तें होलसेल बंद जायना. तुमकां कितें सांगलेलें आनी कित्या खातीर बंद करता? आमकां सांगलेलें तेणी, आमकां बाजारांतली बाय सोराय आपूण तें होलसेल बंद करता, तुमकां न्यू मार्केट आमी मार्केटान दिता आनी तें होलसेल केन्नाय चालू जावची ना म्हूण सांगलेलें.